रातच्या 86 वर्साच्या एक विद्वान हाका त्याच्या घराकडे वचून कसो करून त्रास केल्ले अशें करून हे एक्टिविस्टांक त्रास करीत आसा जे हांकां पयलीं दिसतालें कितें पयलीं जो मोर्चा जावं प्रोटेस्ट हाचेर जाताले थंय तांकां बहुजन समाज दिसनाशिल्ले अशें दिसतालें तांकां बहुजन समाज ह्या फाटल्यान नाशिल्ले आयज मिराबाग आनी कारापूर हांगा प्रामुख्यान जे आमचे भाव भयणी बसल्या ते कोण आसात हे सगळो बहुजन समाज आसा कळ्ळें न्ही हांकां कोणी मुखार काडून हे केल्ले ना ते आपले जमनीक ते खातीर झगडटात आनी तो आवाज आनी वाडचो न्ही तांकां दिसता हे पुलीस यूज करून तांकां ओडून काडून जेलीन घातले जाल्यार लोक भितलो आनी लोक आनी भायर सरचो ना म्हणून हेज्या डबलान आनी टिपलान लोक भायर सरतले हेंगे दादागिरी तुम्ही म्हणटा बहुजन समाज हा म्हणून तांकां मुद्दाम तेंचेर हे केला बहुजन समाजाक हेणी सदांच यूज केले आनी बहुजन समाजा विरुद्ध हेणी अत्याचार केला बहुजन समाजाची जमीन हेणी हडप केल्ली आसा प्रत्येक फावटी कारण हांकां दिसता बहुजन समाज हो भिवन फाटल्यान रावतलो ना तो बहुजन समाज उरलेलो ना गिरीश बाब तुम्ही सदींच म्हणटा जोडी नंबर 1 गोंय जे काबार करपाची जोडी आसा राजकीय जे सरकारांत आसा ती जोडी आज हो गोंयचो विध्वंसक प्रकल्प गोंयचो सगळ्यांच्याकय व्हडलो प्रोजेक्ट जो लोदा कारापूरचे डेमोग्राफी चेंज जावपाचो प्रोजेक्ट हो प्रोजेक्ट बंद जावचे खातीर तुमी देशव्यापी हो इशू व्हरतले काय म्हणून ह्या सरकाराची एक्सपायरी पिरियड लागीं पावल्लो आसा हो सरकार वचपाक 6 म्हयने उरल्या आनी आमी आमच्या एलओपीन युरिबा पार्लिमांत ऑलरेडी अनावन्स केल्ली आसा आमचो सरकार जाले त्या बरोबर लोकांचो सरकार जाले त्या बरोबर हे सगळे जे गोंयचे प्रोजेक्ट लादलेले आसात ते प्रोजेक्ट पयलीं इमिजिएटली कॅन्सल जातले जे सेक्शनां वापरून लोकांची जमीन कन्वर्ट करतात रिजनल प्लॅन अजून रेडी जाल्लो ना हे सगळे इमिजिएटली लोकांचो सरकार येतकर हे सगळे वचून लोकांक जाय तशे राज्य चलतले आनी म्हाका दिसता गोंयचे लोक आसात ते केपेबल आसा हांकां हँडल करपाक भायले हेजी गरज ना पूण तरी सुद्दां आमची नॅशनल लेवलाचेर हो ऑलरेडी इशू जाल्लो आसा देशांत जोडी नंबर 1 आसा आनी गोंयांक ही जोडी नंबर 2 आसा सालाजारशाही करून लोकांक काबार करपाचे प्रयत्न ज्या पद्दतीन आज पोलिसांनी तांकां डिटेन केले त्या कृतीचो तुम्ही निषेध केलाच पूण तुम्ही ह्या कृती बद्दल त्यांच्या विरोधात कितें कंप्लेन फायल करतले काय म्हणून डेफिनेटली जे पुलिसांनी मॅन हँडल केले हांकां सगळ्यांक आनीक बायलांचेर सुद्दां हात घातल्यात त्या प्रत्येकाचेर पुलीस कंप्लेन जातली आनी तांकां सरकारान मागतले तेंचे ख्यास करपाक थँक्यू